सावयवेऱ्या सड्यार रस्त्यार तडफडत पडिल्ले बैलाक जागृत आणि संवेदनशील थळाव्यांनी जीवदान दिले। हे बैलाविशीं सगळ्यांत पयलीं तांणी सावयवेरे पशुसंवर्धन कार्यालयाच्या दोतोरांक संपर्क केलो। दोतोरान येवन पळोवणी केले उपरांत ताचेर प्राथमीक उपचार केले। दोतोराच्या म्हणण्याप्रमाण बैलाक विषारी स्वरूपांत चाबिल्ल्यान ताची अशी स्थिती जाल्या। उपरांत शिकेरी गोशाळेक थळाव्यांनी बैलाक व्हरपा खातीर संपर्क केलो। ह्या वेळार वेरे वागुर्मे पंचायतीचे पंच वांगडी नवनाथ वेळकासकार आणि लोचन नायक हांणी हे मजत कार्यात वांटो घेतलो। कॉल येयल्लो दनपारां की एक बैल पडला मदीं रस्त्यार आनी केस काडटा आनी फडफडटा। जेन्ना हांव हांगा पावला तेन्ना म्हाका दिसता की ते स्नेक बायट आसतलें। सो गोशाळेक तेंच्यांनी इन्फॉर्म केला, ते अर्द्या वरान येतले आनी व्हरतले तेका। प्रायमरी जो ट्रिटमेंट आसा तो हांवें आतां सद्या केला, फुडें मागीर ते थंय व्हरून करतले। ओके। आणि म्हणजे आता ताका हांगाच दवरतले काय मागीर व्हरतले? ना, आनी अर्द्या वरान येतले म्हणटा गोशाळेचे। हय, शिकेरी गोशाळेन फोन केला तेंच्यांनी, ध्यान फावंडेशन केला। ओके। ते ध्यान फावंडेशन येतले म्हणटा, ते अर्द्या वरा पासून येतले। ओके। तुमचें नांव डॉक्टर? म्हजें नांव विशाल बंदेकर। विशाल। हांगा सावयवेऱ्या डिस्पेन्सरी आसता। ओके। आणि प्रायमरी ट्रिटमेंट असो ताका कितें दिला बैलाक? सद्या आमी जे एंटी एलर्जीक जावं आसता जावं डिहायड्रेशनाक जे आसता तो एक सर दिला तेका आनी इंजेक्शनां दिला। खंयचो स्नेकान बायट केला बी ते मागीर सेकंडरी ट्रिटमेंटान? हय, ते एंटी स्नेक वेनम आसता पळय, हां, ते मागीर ते थंय फुडले ट्रिटमेंट तेच करता। ओके। तर बायटाचो कितें हे बी आसा? सद्या तरी मेळना, कित्याक ते मुश्कील आसता पळोवपाक। हां, ते बायट धाकटो आसता आनी जनावर येदे व्हडले की ते मेळपाक शकना। ओके। बट सिम्पटम जे आसा ते सगळे ते स्नेक बायटाचेच आसा?